కొంకణి ఉలోయ్ లండన్ ఫ్లోయ్ అవాజ్ 99.8 ఎఫ్ఎం అన్సో సౌత్ హ్యాంప్టన్ యూకే ఆం మార్కుస్ టిక్కున గుంచ సైబర్తో షెజారి సదర్ కొత్త మొజి పొందరావి కవిత పావస్ దేవాచేన్ దేణే అమకాం పావసాచేన్ పావస్ పొట్టోచ్ మురుగొట్టా రూప్ జోమ్నిచేన్ ఒచో తుయిన్ దిస్తా పంచవ్యా రొంగాచేన్ आस्ते तोंड झाडां आनी दोंगरांचें बेबे म्हणटा यो रे यो पावसा बिलकूल सुसेग घेनाका काळूक करून पावस येता तेन्ना घराच राव अशें दिसता जोगलावणें दोळ्यार काळू काडटा गोळगोळो तुजे कान फोडटा वींच पडत जिवें झाडां लासता तेन्ना सगल्यांचेर कांपेरो सुंटा येतो सांगाताक वत आनी पावस सोबीत दिसता पोट्टोच तें दोंडुबाल सोबीत दिसता शेतां घालून कोंडे काम कोत्ताना आदलीं जोतां आतां पळोवंक मेळना ट्रॅक्टर घालून कोसोयलीं शेतां रेड्याचे असले गाडे आतां जाल्या मोटोरां हीं सगळीं जावन आसा देवाचीं देणीं आमकां पावस पोट्टोच रोडो बेबे आनी बेबकां पयल्या गडगड्या चड विकून आनी सांगता आतां पावसूय सारको वेळार पडना गडगडोय मात्ता आपल्याक जाय तेदना देखून बेबे रडलेले आयकोंक येना आनी सांगता ती गुरूय केदना चडटा देवूच जाणा तेंपा पोरमोणें मात्याक कुरपोणें नवी नवी दिश्टी पडटा नवलां ह्या फुडें कितें पळोवंक मेवतलें फकत देवूच जाणा पावस जावन आसा देवाचीं देणीं आमकां पावस मेवना तांकां जावन आसा तीं सोपनां पावसा पावसा यो रे यो तूं जावन आसा आमचो आलाशिरो पावसाचो देवाचेर आसा भरवांसो शेतकार ताजेर विस्वासान रावो पावस देवाचें देणें मनीस हें विसरतलो कसो पावसा पावसा बरोच यो देवाचीं देणीं वांटूंक यो देव बरें करूं।